बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 8 तारीख सान दुमिंग एक याजक हाचे स्मरण आम्ही करता. सांगताच तो डॉमिनिक कनवड दिसो घडणार. पहिले वाचपाचेर हांवें इंग्लिशान नियाळ दिला आणि आता हांगासर वांजेलाचेर नियाळ करूंक आमी मुखार सरया. तर पहिले देवाचे उतर आमी चित दिवन आयकुया. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 18 वळी 20 आणि 4 तावन 20 आणि 8 पर्यंत. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा तर आपणाकच तो इन्कार करून दी. आपलो कुरीस उखलून घेऊन दी आणि म्हज्या फाटल्यान येवंक दी. जो कोण आपलो जीव वाचूंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजाकी वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संसार जोडलोच म्हणया तर तातून तुका कितें फायदो? वा आपलो जीव फाटीं घेवंक मनशान दुसरें कितें दिवेत? मनशा पोतू आपल्या बापाचे महिमेन आपल्या दुतासोवे येतलो आणि त्यावेळी हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्याप्रमाणे प्रतिफळ दितलो. सतत हांव तुमकां सांगता, हांगा उबे आसा तांचे मदले थोडे जण मनशा पुताक आपल्या राजान आयिल्लो पळयसर मरोंक सरचे नात. हांगा उबे आसा तांचे मदले थोडे जण मनशा पुताक आपल्या राजान आयिल्लो पळयसर मरोंक पावचे नात. देवाचें उतर हे वाक्कणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आज आमचे लागीं 2 ताळे उलयते आसात. 2 ताळे म्हळ्यार 2 पॉवरफुल वॉयसेस, 2 सत्यवंत ताळे. एक जेजूच्या तोंडातावन वा वोंटातावन येवची उतरां. जर कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा आपणाकच तो इन्कार करून दी. आपलो कुरीस उखलून घेवन दी, म्हज्या फाटल्यान येवंक दी. आनी एक ताळो सन डॉमिनिकच्या जिवितांतावन, ताचें आज आमी फेस्त आचरण करता. संसाराच्या साल्वासावा खातीर आपणाचो कुरीस संतोषान तो हातीन घेता आनी अशें आपणाचे मिसांव जारयेक हाडटा. हे 2 ताळे. आज आमी वाचप वाचलेलें आसा मातेवाच्या वांजेलांतले 16व्या अध्यायांतले. आनी हे वाचप तितलें एक सेंटिमेंटल न्ही, सॉफ्ट न्ही, बदलाक एक शार्प, डिमांडिंग, रॅडिकल म्हळ्यार पंत आव्हान भरीत वाचप हें. त्या देखून ह्या उतरांत आमकां सुटका आसा. तें सॉफ्ट उतर जाल्यार, कांय चॅलेंज करना जाल्यार तातूंत खंडीत जावन आमकां बरें पडना. पूण हें उतर खंडीत जावन चॅलेंज भरीत, पंत आव्हान भरीत, जिवितांत एक खरो निर्धार घेवंक आपोवणें दिवचें देखून तें उतर खंडीत जावन आमकां जिवितांत सुटका हाडचें तसलें. ते देखून आयचें सवाल बारीच आमकां दोसचें तसलें जावन आसा. कितें म्हळ्यार एक मनीस आपलो जीव होगडावन सगळो संसार जोडलोच म्हणया तातूंत ताका कितें फायदो? वॉट विल इट प्रॉफिट अ मॅन इफ ही गेन्स द होल वर्ल्ड अँड forfeits his soul?
तर आता एक 3 विशयांचेर आमी नियाळ करया. द कॉस्ट ऑफ डिसायपलशीप, द ट्रेजर ऑफ द सोल, द लाईफ ऑफ सेंट डॉमिनिक. कितें तें आमी समजूंक प्रयत्न करया. भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल अशो सुरू जाता पळया. कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा, तो आपणाकच इन्कार करून दी, आपलो कुरीस उखलून घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी. लेट हिम डिनाय हिमसेल्फ, टेक अप हिज क्रॉस अँड फॉलो मी. पयस रावन म्हजी स्तुती करा, होगडीक करा म्हूण जेजू म्हणना. आयताराचे एक पोटी मिसाक गेल्यार पुरो, वा केदळागे एक पोटी आयताराचे मिसाक गेल्यार पुरो म्हूण तो सांगना. बदलाक 3 संगती. एक, तुकाच इन्कार कर, तुजो कुरीस घे आनी म्हजो पाटलाव कर. पळया, आतांचो संवसार कितें फुगाडटा गे म्हळ्यार सेल्फ फुलफिलमेंट. म्हळ्यार तुवें वृद्धी जायचे, तुवें जिवितांत तें जोडिचे, हें जोडिचे, हाका सेल्फ फुलफिलमेंट म्हणटात. आनी अशें कोण करता ताका पुरस्कार आसा, तें मानून घेता संवसार. पूण जेजू हांगासर सेल्फ डिनायल हाका पळयता. सेल्फ फुलफिलमेंट न्ही, आपणाकच भरती करची न्ही, बगार आपणाकच खालतें करचें, आपणाकच खाली करचें. आनी कडच्यान संवसार आमकां सांगता एक्सप्रेस युअर सेल्फ. एक्सप्रेस युअर सेल्फ म्हळ्यार तुकाच तूं वांटून घे, तुकाच तूं हेरां संगी वांटून घे. पूण जेजू म्हणटा सरेंडर युअर सेल्फ, तुकाच म्हज्या पांयां तळा तूं समर्पून घे. जेजू हांगासर आमचो द्वेश करी जे म्हणना, आमचो द्वेश करच्याक सेल्फ हेट्रेड म्हणटा हांव. आमकांच आमी द्वेश करी म्हूण जेजू म्हणना, बगार सेल्फ एम्प्टींग लव. म्हळ्यार आमकांच खाली करचो मोग. द्वेश करचो मोग न्ही, आमकांच खाली करचो मोग. आनी हे आमचो क्रिश्चियानिटी आसा पळया, क्रिस्तांव धर्म ऑप्शनल न्ही. तुका जाय जाल्यार पाळयेत, जायना जाल्यार सोडयेत अशें न्ही. बदलाक ते एक ऑथेंटीक डिसायपलशीप, एक प्रामाणीक शिस्पण. आनी जे कुरीस आमी आमच्या गळ्या बोरी न्हेसता पळया, तो एक फॅशनाची वस्त न्ही, एक ज्वेलरी न्ही. बदलाक ते एक आपोवणें, ती एक जिणी रीत, तें एक मिसांव. वैखंडी जावन आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत एका ना एका रितीचो कुरीस आसा. थोड्यांक पिडा, थोड्यांक कुटुंबाचे कुरीस, थोड्यांक पातकाच्या त्या एका बंदडतावन भायर येवंक अनुभव करचे कुरीस, थोड्यांक तें दूख आसा. अशें सकड हर एकल्यान तांचो तांचो कुरीस आसा. आनी जेजू म्हणटा म्हजें सांगता तें पळोवन घे. आनी ही वाट आमकां महिमेक व्हरून पावयतली. कॅरी इट विथ मी अँड इट वील बिकम युअर पाथ टू ग्लोरी. जेन्ना तुजो कुरीस तूं वोवयताय तेन्ना तोच कुरीस तुज्या महिमेकी कारण जातलो. भावन आनी भयणीनो, दुसरो विशय हांगासर आसा, आमच्या आत्म्या विशयी जेजू उलयता. पळया, तो म्हणटा सगळो संवसारच जोडल्या म्हणया, पूण आपणाचो जीव वा आत्माचो आत्मो होगडायलो कितें फायदो? वॉट कॅन ए मॅन गिव इन रिटर्न फॉर हिज सोल? पळया, आमचो संवसार कसो आसा गे म्हणून खंयचेय एक वस्तूक विचारता ताचें मोल कितलें, वॉट्स अ प्रायस, तातूंत म्हाका मेळचो लाभ कितलो, फायदो कितलो, वॉट्स अ प्रॉफिट, आनी तातूंत म्हाका कितें मेळटा, कितें आसा. पूण जेजू हेंचो सवाल गुंडावन विचारता, तुज्या आत्म्याचें मोल कितलें, वॉट इज द व्हॅल्यू ऑफ युअर सोल. आमचो संवसार म्हणटा की आमी हर एकले ग्राहक, वी आर कन्झ्युमर्स. पूण देव म्हणटा तूं सासनीक, यू आर इटर्नल, यू आर प्राइसलेस, तूं मोलादीक, आनी तूं एक आत्मो, तूं एक वस्तू न्ही, तूं एक आत्मो.
त्या देखून मुखार भोव न्ही बडी न्हू आमकां संपत्ती मेळत, सक्सेस मेळत, नांव मेळत, हेरांतावन होगडीक मेळत, पूण जर आमी आमचो आत्मो होगडायलो जाल्यार कितें फायदो? पळय मुखार भोव न्ही बडी न्हू केन्ना आमी सत आसलें पळया आमच्या होगडीके खातीर कॉम्प्रोमायज करता. वेन ट्रूथ इज कॉम्प्रोमायज्ड फॉर पॉप्युलॅरिटी. तशेंच सुखा खातीर आमचे नैतिकता आमी त्याग केल्ल्या वेळार, तशेंच सक्सेसा खातीर आमचो भावार्थ आमी सांडिल्ल्या वेळार जेजू आमच्या आत्म्या खातीर रडता, आमच्या आत्म्या खातीर रडता. तो एकलो हार्श जड्ज न्ही, कठीण जड्ज न्ही, बदलाक तो एक जलस लवर. पळय एकलो मोगार पडल्या वेळार वा एकले मोगार पडल्या वेळार ताणें हेरां सांगता उलोवचें वा मोगार पडचें तांकां सोंसिना. कित्याक ताका म्हणटात इज ए जलस लवर, शी इज ए जलस लवर. तशी आमचो देव आमचेर मोगार पडलेलो जावन आसा. तिसरो विशय सांत डॉमिनिकाच्या जिविता विशयी. आता जे कितें आमी येदोळ नियाळ केलो तो विशय वा तो संदेश संत डॉमिनिकाच्या जिवितांत खऱ्यान रिगलेलो आसा. आनी ताणें हो क्रिस्ताची शिकोवन आसा पळय गंभीर जावन घेतली, सिरियस जावन घेतली. ताणें ताकाच नेगारलें. तो दुबळेकाय आनी चॅस्टिटी म्हळ्यार अंकवारपणान जियेलो. ताणें आपणसो कुरीस हाती घेतलो आनी हाचे वरवीं तो भुकेन वळवळ्ळो, नित्राणेन वळवळ्ळो, ताका तिरस्कार भोगूंक मेळ्ळें, हें सगळें ताणें सोंसलें आनी क्रिस्त सो पाटलाव ताणें केलो. प्रत्येक जावन खंयसर सूख शिकोवन आसली. एल्बेजिनिझम म्हणटात, म्हळ्यार हो संवसार पाड, त्या देखून संवसारांतल्यो वस्तू आमी उपयोग करचे न्ही, काजर समेत जावचे न्ही, कित्याक ते पाड असले शिकोवन थंयसर आसली. हाका हेरेसी म्हणटात, सूख शिकोवन म्हणटात. त्या काळार हो आपणाच्या खऱ्या शिकवणे मुखांतर जेजूची सुवार्ता प्रगट करता. मात्र न्ही या कोंताच्या भक्तीपणा मुखांतरी लोकांक जेजू थंय हाडूंक प्रयत्न करता. तो आत्म्या खातीर रडटा. कित्याक न्ही आत्म्यांक सूख मेळचें म्हणून बघा तांचे आत्मे साल्वार जायचे म्हणून तो प्रयत्न करता. वय मुखार भोवन बडी न्हू सांत डॉमिनिक ताच्या उतरांनी तो प्रसंग दिता, ताचे पवित्रपण तो जियेता आनी तो कोंताच्या भक्तीपणा मुखांतर मागणें करता. डॉमिनिकन मेळ तो घडता आनी त्या मेळा मुखांतर आत्मे साल्वार करचे खातीर देवाचे उतर प्रगट करूंक तो धाडटा. आनी आजून डॉमिनिकन मेळाचे असल्या एका बऱ्या कामांत मेतेर जावन आसात. तर म्हाका भोव न्ही बडी न्हू आखरेक कितें लिसांवां, 3 लिसांवां. एक, आमचे थंय एक आत्मो आसा, तो आमी सुरक्षीत सांबाळूंक जाय. त्या आत्म्याक बरें खाण आमी दिवंक जाय आनी त्या आत्म्या खातीर आमी झुजोंक जाय. Let not career, comfort or culture steal it from you. You have a soul, guard it, feed it, fight for it. दुसऱ्यान आमचे थंय एक कुरीस आसा. हर एकल्या थंय खंयचो खंयचो कुरीस म्हणून हांवें आत्तां सांगलें. सो त्या कुर्सात हांव धांवचें नाका, बदलाक जेजू सांगता तो कुरीस आमी पोटलून धरया. You have a cross, don't run from it, embrace it with Jesus. तो थोडे पोटी बोळादीक जावन आसतलो, भोवंक कस जातले, पूण ताचे मुखांतरच आमकां जिविताची बडती वा सुटका मेळटली. तिसरें, आमकां हर एकल्याक एक आपोवणें आसा. आपोवणें आसा न्ही शिळमोडे क्रिस्तांव जावंक बगार क्रियाळ क्रिस्तांव जावंक. त्या देखून आमकां आज डॉमिनिक तसले मनशांची गरज आसा. आत्म्याचें जिवीत फायर ऑर स्पिरीट आत्म्यान भरचें तसलें. आनी त्या देखून आमकां सुमेस्तांक एक डॉमिनिक जावचें तसलें एक आपोवणें आसा.
तर मग भोवन आनी भयणीनो, जेजून आमकां दिल्ल्या आत्म्याचे कबडदरे आमी घेवया, तो सांबाळया, सुरक्षीत दवरया आनी मात्र न्ही संडावणी बरी सत उकून दवरूंक प्रयत्न करया. आयचें किर्तन देवाच्या उतराक जबाब कशें आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराची कृत्यां हांव नियाळटां. सर्वेस्पराची कृत्यां हांव नियाळटां. सर्वेस्पराची कृत्यां हांव नियाळटां. ताणें पुर्विल्ल्या काळार केल्लीं अद्भुतां वर्णितां. तुज्या सर्व विचित्रांचो उगडास काडटां. तुजी महात्कार्यां मोतीन नियाळटां. सर्वेस्पराची कृत्यां हांव नियाळटां. देवा, तुज्यो वाटो पवित्र. आमच्या देवा, इतलो व्हरतो देव दुसरो कोण आसा? अजापा करता तो देव तुंच. राष्ट्रांमोदे तुवें तुजी शाती दाखयल्याय. सर्वेस्पराची कृत्यां हांव नियाळटां. तुज्या बावळ्यान तुजे परजेक तुवें सोडयलें. जाकोबाच्या आनी जुजेच्या भुरग्यांक सुटका दिली. गवळी हिंडाक वडचे बरी. मोइजे आनी आरुणाचे जतनेकाल तुजे परजेक तुवें वाट वेली. सर्वेस्पराची कृत्यां हांव नियाळटां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, देवाचे आशीर्वाद मागून घेयात. सर्वपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करता तांचो आमी मोगान उडास काडटां. प्रत्येक जावन लविना क्रास्ता लोरेटो मंगळूर टावन, ब्रदर सॅमसन, फादर जॉर्ज संतोमायर दोगी कर्मिरेत, फेथ फर्नांडीस कॅनडा टावन, फ्लॉयड फर्नांडीस दुबय टावन, जोएन डिमिल्लो मुलुंड मुंबई टावन, जॉयल डिमिल्लो पुणे टावन, जॅनेट डिसोजा अंजेलोर आतां दुबय टावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. रिक्की आनी जॅनेट डिसोजा अंजेलोर दुबय टावन काजर सुदी संभ्रमतात. शाबसकी तुमकां तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावन म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवादेन क्रिस्टीन रॉड्रिगस शंकरपुरा उडपी टावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. परत मेळया.